जेटी शापोरा जेटी आमकां आश्वासन दिवन गेले आमचे पळय हिरेला लोबो आमचे MLA हांगाले की सांगून गेले की आमी जाता तितक्या बेगीन तुमकां जेटी हे करून दिता जाल्यार आयज आमची परिस्थिती ही आहा की आमचे पळयता भिकार आयज आमकां बोटी धुकलपाक सुद्दां ताकद ना हे केल्ले जाल्ले आहा कित्याक ज्या प्रमाणे सँडबार पडलेले आहा आनी सँडबाराच्या तितून आयज ह्यो बोटी पळय कितके हांगा तडी कशें हें करता फाल्यां सकाळीं तर आमी भायर गेले आमी आनीक 2 म्हयन्यांनी भायर वयताले त्याच्या पयलीं पळय हे बोटीक हय तडी घालून कितें आहा तें खावन चल्ले आनी आमी खंयचे जोडटले ना आमकां झेटी ना आमकां हितून धोको खंयच्यो बोटी ह्यो बोटी आतां आमी कशें सांगता मोलपेच्यो काय पणजेच्यो काय वेंगुर्ला हे आमी सांगूं शकना हांगा रावन हे गव्हर्मेंटान एक्शन दिल्लें ताका तडी घेवन आतां बरें करता फिशींग बरें पूण इतके तडी फिशींग करूंक जायना ओके एक्सिडेंट केन्नाय जावंक शकता कित्याक तुफानाच्या वॉर्निंगा पावस आहा वारो आहा आनी हे जोडटात आनी आमी हांगा रडटात ताका हांव मागता की गव्हर्मेंट हेंचे ताबडतोब एक्शन घेवचे केन्ना झेटी बांदून दिवची केन्ना खोलायता ते करचे हे मागून जाता तितक्या बेगीन ह्या म्हयन्यान तरी घेतलेलें काम जाल्यार कितें काम करपाक गावतलें एन टायमार करता करता म्हटल्यार पळय हेजेर काम करिना हांव मागता गव्हर्मेंटान येवन पळोवचें हांगर कितें जालां. म्हजें नांव रमेश भोसले पळय आतां ह्यो बोटी आमच्या हांगेर पळय खंयच्यो पडना ना कितके बेगीच्यान फिशींग करता पळयलें न्हू तेन्ना ह्यो अश्यो बोटी येवन आमचे केन्ना चालू ते कांय कळना जातल्यो चालू काय ना तेवूय कळना कित्याक आज कुडबण जेटी कितें जालें तुमकां खबर आसा तितून सरकारान एक भयंकर व्हडलें टेन्शन कशें बोटकाराचेर घातलेलें आसा टेन्शन कसलें की 25 लाख कितें जाल्यार दिवचें सरकारान म्हणून बोटकारान म्हणून आमच्या बोटीचो व्हॅल्यूच ना 5 लाख ते बोटकार 25 लाख खंयचे येतले खलाशान खलाशे आहात ते सगळे बेबदे आसता ते सकाळीं उठून कशें तांकां बेबद्यांक बोटी सोडून कशी करून बोट भायर धाडची पडटा ते तर अशें जायत जाल्यार आमकां आनी बोटीचो धंदो करचो उरलो ना कित्याक सरकाराचो बेनिफीट आमकां कांयच ना फिशरी डिपार्टमेंटाचो कितें सबसिडी आसली तिवूय कॅन्सल आमचे कडल्यान सरकार पयशे भरून घेता आनी आमकां तेजें कितेंच ना कळटा न्हू कितें सांगता तें तेन्ना सरकारान मातसो भयंकर खोलायेन विचार करचो नाजाल्यार बारीक बारीक पळय धंद्याकार आहाय कंप्लीट फिशरमॅन सोंपतले कित्याक भंय दिसतलो कोणाक हाडून बोटी चडोवंक भायर घेवन वचपाक कित्याक ते लोक मोरोकूच हांगा येतले आनी 25 लाख मेळटा म्हणून सरकार मातसो भयंकर व्हडल्यान गारबेऱ्यान विचार करचो सरकारान आमचें कितें सांगपाचें हेच्या फुडें म्हाका कांय कळना कितें सांगचें म्हणून बोट्यो चलतल्यो ना चलतल्यो तेवूय म्हाका कळना की ह्या भियान व्हडलो भंय हो